हो व्हिडिओ तांकां जो पयशे घेताय आनी पयशे परतून दिनाय तांकां. तुमकां गरज आहा म्हूण तुमी आमकांय पयशे मागताय आनी आमी तुमकां दिताय बीन पयशे. पयशे दिले म्हणटरी तुमकां एक हें आसपा जाय, बाबा आपणा कोणें तर पयशे दिले जाल्यार त्या मनशांगेले पयशे दिवपा परतून, तें परतून एक दिवपा तुमकां येना. आनी वयल्यान तुमी गाडयो मारताय, वायट वायट उतरान तुमी पाचारताय. जे मनशा जो मनीस तुमकां त्या टायमार पावलोलो, जे टायम तुमकां गरज जालोली पयशांची, ते तुमी सोदताय आनी वयल्यान पयशे मागीर जाल्यार तुमी म्हणटाय मागीर दितलो. मागीर म्हळ्यार केदोना 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी तुमकां जुरान दिले नाय ते पयशे आनी तुमी आमकां जूर फारीक कोन्नाय ते पयशांचो. आमगे बँका आहल्यार आमकां जूर मेळटा, पूण तुमकां पयशे दिवन आमकां कांय मेळना, आमकां जूर मेळना. आनी वयल्यान तुमी धमकी दिताय की कोणा सांगोशी चोयाय म्हूण आपूण पयशे घेयलो हाय म्हूण. कित्याक तुमी केसो भिरांत ह्या तरी मागो तेन्ना तुमकां कांय जायना आनी दिनाय जाल्यार मागीर तुमचें तोंड काडे जाताय दिल नाय जाल्यार. आनी म्हाका तर कोणें गाडयो मारल्यो न्ही हेचे फुडें रिसीट आहाय ते लायन धाडलो आहाय ते पयशे ट्रान्सफर केलो आहाय ते पयशे लायन सोशल मिडियाचेर घातलें. आनी हांव दिले म्हणटरी मुगे पयशे हांव दिले म्हणूय सांगतलें, मुगे अमक्यान पयशे दिले म्हूण, मुज्या रिणा कोण ना म्हूण. म्हाका न्ही धमकी दिनाकाय, मुज्यान न्ही जायत करपा जाता पूण कोण ना एक मनीसपणान. गाडी मारल्यार न्हू हांव टॉलरेट करपा ना आमकडे, म्हाका कोणें गाडी मारली जाल्यार. पयशे दिना म्हण जाल्यार ब्लॉक आनी म्हूण कोत्ताय तें समजना म्हाका. पयशे दिना जाल्यार ब्लॉक कोत्ताय तें, पयशे दियाय आनी मागीर ब्लॉक कराय. कोणाक इंट्रस्ट ना कोणा कडेन उलोवपाचो. आनी हांवें हे मुगे कोणाको पयशे आहाय ते आमी फॅमिली सांगून दवरलो. हाल तर म्हाका कितेंय जालें जाल्यार फॅमिली कळपा जाय, आमी भुरग्यांकूय सांगून दवरलो आहा मुगे कोणाको पयशे आहाय ते. हांव नको तेंगे फॅमिली खबर आहा जाल्यार मुको पयशे घेयलो आहाय म्हूण. 1 लाख न्ही तो सोडपा, 2 लाख न्ही ते सोडपा, वो 3 लाख वो 4 लाख न्ही ते सोडपा. म्हाकाय जायते त्रास पडले ते पयशे जोडपा हिंगा. म्हाका कोणें हाडून दिलो न्ही ते पयशे, हांवें जोडणू केले ते पयशे. आनी मुगे भुरगे आहलो कडेन देखून हांवें पयशे दिले पावलां ते टायमाचेर तुमकां. आनी तुमी म्हाका गाडयो मारताय हेंचपण आहा रे.